हाय फ्रेंड्स, कशे आहाय तुम्ही सगळीं? हांव सोजमता तुमी सगळीं बरे आहाय म्हण आमी बी बरे आहाय। आयज न्हू हांव तुमकां करपा दाखयता सिंपल चिकन। सो हांव केन्ना हुंये गेलें न्ही हो करपी जालो न्ही, सो हांव कितको चिकन करता न्हू ते भाशेन हांव तुमकां न्हू करपा शिकयता। ओके, आतां हांवें घेयलां हेंचें 1 किलो चिकन। तें हांवें बरें धुयलां आनी धुयन बी साफ बी केलां आनी हांव तेका लायता आतां मीठ। इल्लेशें मीठ लायता तेका हांव, इल्लेशें घालता, चड घालना, इल्लेशें घालता कित्याक मागीर तितून मसाले बी येतले, तेकाय मीठ आसता न्ही। ओके फ्रेंड्स, हेंकां हांवें आतां मीठ लायलें आनी न्हू हेचो हांवें न्हू ते दिसा न्हू तो मसालो केलो तो जिंजर, गार्लीक, पेपर, जिरें हें सगळें हांवें वांटून तें दवरलो, तें सगळें हाकें तिखीक बी सगळें हाकी घायलो तो मोकोडे वचोन मसालो आहा उरलो कडेन। सो हांव न्हू तो कितें करता, येदोसो लायता चिकनाक, येदोसो लायता आनी मिक्स करता, अशें करून बरो मिक्स करपाचो आनी हळदी पावडर बी घालया आनी हें बरें मिक्स करून कालोवपाचें, मिक्स करें आनी चिकन आतां मिक्स जालें। सो आतां हांवें हें मिक्स केलें, आतां हांवें सेपरेट दवरतलें, मातशें ऑदर दवरता सायडीकान आनी हांव कितें करता जाणा तूं तेका न्हू चिकना हांव 3 कांदे घेतोलें आनी 2 टोमाट घातलें, टोमाट म्हणून घातलें कित्याक कर्ड येतोलें। ओके, सो हें कर्ड येतोलें, सो कर्डा लागून हांव टोमाट म्हणून घातलें। मागीर हांव तुमकां न्हू दाखयतां कितें करपाचें। ओके, पयलीं हांवें न्हू सगळें बारीक कट टोमाट आनी कांदो। ओके, हांवें होचोय कांदो कातलो आनी हांवें गेलें 2 मिरसांग्यो जितेल्यो आनी 2 टोमाटां बारकेलीं। ओके, आतां ही न्हू हांव न्हू कांदो न्हू खोणाक घेता भाजून आनी तुमकां दाखयता। गेला कुकरान घायलां तेल आतां सार मारपा कांद्या, तो कांदो मातसो ब्रावन जालो न्हू मागीर हांव घालता टोमाट। ओके, ब्रावन जालो म्हणटकच हांव घालता टोमाट मागीर। ओके, कांदो बरो भाजून घेता। तुमच्यान जाता जाल्यार न्हू हितून वेजिटेबलूय घालपा जाता, तशें कांय ना, कॅप्सिकम घालपा जाता, बटाटाय घालपा जाताय, हांवें घायलें ना, बेश्टें प्लेन करताय, बरें लागता खावपा, ट्राय करून पळय। हांवें एक बावल घेतलें आनी त्या बावलान न्हू हांव न्हू कर्ड घालता आनी ती कर्ड हितून घालपाची, कर्ड घालपाची आनी गार्फ आहा न्हू, गार्फ घेवन न्हू ती कर्ड न्हू बरी तें एशें करून मारपाचें, बरो मातसो स्मूथ जावपासून आनी हितून न्हू मसाले येतले सगळें, हांव तुमकां दाखयता मागीर। ओके, मसाले येतले सगळें, जिंजर येतलें, सॉरी जिंजर जिरा पावडर येतलो, धनिया पावडर येतलो, हळदी पावडर येतलो, मिरची पावडर येतलो, सगळें येतलें हितून। हें स्मूथ पेस्ट जावपासून मारपाचें आं, बरें स्मूथ जावपा जाय, नाजाल्यार न्हू घायलें न्ही कुकरांनी जाल्यार मागीर अशें करून ते गुडे दिसता ते मागीर अशें करून फुटत मागीर, सो तेका लागून मातशें स्मूथ मारपा जाय। कांदो आतां गोल्डन ब्रावन जालो, आतां हांव घालता टोमाट। ओके, टोमाट घालपाचो आनी साळ मारपाचो, मागीर टोमाट जालो मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें करपाचें। हे कडाक घातलें हळदी पावडर आनी घातलें जिरा पावडर थोडो जीर न्ही तुमी हॉर्ना पासून घालपा जाता, तशें करून कांय ना प्रॉब्लम। आनी घातलें पेपर घातलें, पेपर घातलो थोडोसो आनी घातलें कोरिएंडर पावडर, धनिया पावडर घाता 1 टेबल स्पून व्हडलें घाता आनी घातलें गरम मसाला पॅकेट हेंचें आख्खें फूल। ओके, हें घातलें आनी एक घातलें बिरयानी मसाला पॅकेट, ओके फूल धाकटें पॅकेट येताय ती आं,
आनी ती बरें मॅश करपाचें अशें करून बरें मिक्स करचें सारको बरो पेस्ट जातो सारकें मिक्स करता सारकें बरें भाशेन आनी तुमकां जाय न्हू मिरची पावडर बी घालपा जाता कित्याक हांव घालपाना असो गरम मसाला बी तीख आसत न्हू सो तेका लागून सो हांव घालपाना मिरची पावडर आनी हें समज तुमी कडा समज मिक्स करूं नाका न्हू जाल्यार होना पासून मिक्स करून घालपा जाता पावडर अशें करून बरें मिक्स करपाचें आनी समज कड समज तुमकां उणी दिसता जाल्यार तुमी आनी घालपा जाता एक्स्ट्रा तशें कांय ना प्रॉब्लम ना कडा पेस्ट न्हू हितून घालें सारको बरें घालपाचो आनी हें सामको भाजून घेवपाचो मसालो सो मसालो न्हू अशें बरो भाजून जालो न्हू मागीर न्हू चिकन घालपाचें हें चिकन घालपा सगलें आनी हें चिकन घालें मसालो भाजून म्हणटा आनी हांवें न्हू उदक बी कांय घालना सो मातशें स्लो गॅसीचेर न्हू दवरें आनी एक सिटी दियें आनी मागीर न्हू ओपन करें आनी चोयें चिकन शिजोला न्हू जाल्यार गॅस बंद करें आतां न्हू हांव न्हू कुकर न्हू बंद करता बंद करून दवरता कुकर आनी स्लो गॅसीचेर एक सिटी जाली म्हणटू हांव ओपन करतलें आनी चोयतलें चिकन शिजोलें जाल्यार शिजलो ना जाल्यार हांव आमकां मागीर ओपन दवरून शिजयतलें सो फ्रेंड्स मुगे आतां सिटी जाली आनी आतां हें कुकर बंद केला आतां हांव कितें करता हांव कुकर ओपन करता आनी हांव चोयता मात शिजोलें जाल्यार चिकन शिजोलें जाल्यार चोय चिकन अशें करून घाला म्हळ्यार तें शिजोलें ओके आतां न्हू ही ग्रेवी ही सुटोला न्हू उदक न्हू तें हांव न्हू मातशें न्हू आनी गॅसीचेर दवरून आनी मातशें ड्राय करता ओके हें गॅसीचेर दवरून हांव ड्राय करतलें आनी हांव घातलें 2 जितेले मिरसांग्यो ओके ड्राय करचें आतां हांव बेश्टें मागीर हांव तुमकां दाखयता आतां हांव गॅस परतून चालू करता आनी हांव अशें करून घेवन हें ड्राय करता उदक मातशें आं चड न्हू सो फ्रेंड्स मुगेलें चिकन जालें रेडी आनी चोय काय बरो कलर येता हांवें चड ड्राय केलें ना तें कित्याक म्हाका ग्रेवी जाय आसलोली तेजी चोय डाबा स्टायल चिकन जाला अशें करून खाताय ते भाशेन आनी न्हू आतां हांव तितून न्हू येदीशी न्ही कस्तुरी मेथी न्हू अशें करून हें करून घातलें हातीचेर रब करून घातलें आनी कोथमीर उडयतलें सॉरी आं चोय चिकन साम मूव जालां ओके चोय कस्तुरी मेथी अशें करून हातीचेर घेवपाची मातशें अशें करून रब करपाची आनी अशें करून मातशें घालपाची वयल्यान ओके अशें करून घालें आनी मिक्स अप करें आनी मागीर हें चोय कोथमीर घालें कोथमीर घालपाची कोथमीर घाल म्हणटकच मातशें स्लायटली अशें करून टर्न करें कित्याक न्हू चिकन न्हू तें मागीर हें जाता रोखडें इसोडटा मातशें टर्न घाल सो फ्रेंड्स मुगेलें हेंचें आतां जालें चिकन डाबा स्टायल आनी तुमी न्हू कोरी आनी ट्राय कोरी आनी चोय घरा कडेन बरें लागता आनी खावपा टेस्टी लागता आनी चोय ग्रेवी बी आहा तितून भितर चोय ग्रेवी बी आहा चोय ग्रेवी आनी न्हू पावांको खावपा जाता चोपेट्यांको खावपा जाता फास्ट रेसिपी ही आतां हुंया भायर बी सरलें न्हू जाल्यार हांव ही रेसिपी करता फास्ट सारकी सगळ्यां परस इजी रेसिपी तो एक पाट ट्राय कोरी आनी चोय आनी समज आमगे चॅनल समज तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी कमेंट्स करें थँक्स फॉर वॉचिंग